पावलार पावल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या पावलार पावल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या जेरुसालेम शार देवा वस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे जेरुसालेम शार देवा वस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे पावलार पावल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या पावलार पावल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्याक या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगल भावनी भयणीनो आयचे हे मीस भेटयता दोमिंगोस कार्डोस ताच्या जल्माच्या दिसाक ताचो 87th बर्थडे ह्या मिसांत आमी मागया देवान ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं तेच भाशेन बर्थडे ऑफ जेडन कुटिनो दिकारपाय ताचेरूय देवान आपलो आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी मागुया. Also the second death anniversary of Jose Rosario de Souza ह्या मिसान मागुया देवान ताचेर आपलो ताचे आत्म्याची काकलूत करूं ताका सोर्गींचें सूख फावो जावंक. ह्या मिसांत आमी मागुया मोगाल भावनी भयणीनो निवोशा पासो ते धाकटुले भुरगे ताका वॉमिटींग जाता आनी डिहायड्रेशन आसा and she's in the hospital under observation. We pray that the Lord touch her and heal her. We pray also for Sujata, tika cancer जाल्ले आसा. We all pray this moment for this person that God heals her and that she be well again and be with her family. तेच भाशेन मागूंक लायला चर्चिल आलेमांव आनी फातिमा तांकां हे कोविड-19 जाल्ले आसा देवान तांकां बेगीनूच बरें करून and they bring them back to their house. तेच भाशेन जेरेमाया पासून आमी मागलेले आदी पोत्तून ताका जोर आयला and is having this COVID. We pray, we surrender all these people in the hands of the Lord, that the Lord heals them, God heals them. Andrian आमकां मागूंक लागला त्याच्या गोवा पासून मॅक्स who's in the USA. न्यूज आयला तांकां थंयसर आतां हरिकेन येवचें आसा. We pray that the Lord helps all those people, that the destruction, not major destruction, the Lord is there with these people to protect them. तेच भाशेन आमी मागुया एन आंतोनियो पासोत. He is having some problem with his heart. ते हातचे प्रॉब्लेम देवा लागीं मागता देवान ताका पेकोवणी दिल्यार पुरो म्हणून. मोगाल भावनी भयणीनो ह्या पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतूक दवरून उडया. हांव पातकी सोर्सोविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बळें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासोवपाक येवन सदांच आंकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सुमया काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमया काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. बापा तूं अगणित जाणवाय, तूं एकलोच मोग पवित्र आत्म्यान भरलोल्या भाग्यवंत आगोस्तिना वरी आमचेय ओतमे तुका ताणेल्यात. आमचीं काळजां तुका ओतरेकतात कित्याक तुजींच जावंक तुवें आमकां रचल्याय आनी तुका भोगल्या शिवाय आमच्यान काळजांक थार ना. ही आमची तान आनी भूक वाडोवंक आनी भागोवंक दाड आमचेर भरती तुज्या मोगाच्या आत्म्याची. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप.
बावा भयणीनो, पवित्र स्नान दिवंक क्रिस्तान म्हाका पाठोवंक ना, पूण शुभ वर्तमान परगटूंक धाडला. आनी क्रिस्ताच्या खुर्साची शक्ती नोपयत जायना जावंक मनशाचे जानवायेचे उतरांनी ते परगट करूंक ताणें म्हाका पाठोवंक ना. इबाड जातात तांकां खुर्साची शिकवण म्हणल्यार एक पिशेपण, पूण तारण मेळटा तांकां म्हणजे आमकां ती शिकवण देवाची शक्ती. कित्याक अशें बरयलोलें आसा, जाणारांच्या जाणवायेच्यो हांव भस्म करतलो आनी बुदवंताचे बुद्धीचो हांव नाश करतलो. जाणार ते खंय आसात? शास्त्री ते खंय आसात? ह्या आमच्या कालाचे तत्वगिन्यानी ते खंय आसात? ह्या संवसारांतली जाणवाय देवान पिशेपण कशें लेखूंक ना जायत? खरेंच म्हणल्यार देवान आपले जानवायेन थारायलोलें प्रमाणें संवसार आपलेच जानवायेन देवाची ओळख घेवंक शकलो ना देखून आमी परगटाव त्या निरोपाच्या पिशेपणा वरवीं भावार्थ दोतोल्यांक तारण दिवंक देवाची खुशी जाली. जुदेव लोक खुणा मागतात आनी ग्रीक लोक जानवाय सोदतात, पूण आमी परगटाव तो खुर्सार खिलायलोलो क्रिस्त, जो जुदेवांक कांटालो आनी ग्रीकांक पिशेपण. पूण देवाचे आपोवणे आसा तांकां, जुदेवांक तशें ग्रीकांक, तो क्रिस्त देवाची शक्ती आनी देवाची जानवाय. खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता तें मनशाचे जानवाये परस अदीक शाणें, आनी जें कितें देवाची असोक्ताय दिसता तें मनशाच्या बोळावून अदीक बलिश्ट. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा मुखार संतोसाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाकाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात, 10 तारांची किनोऱ्यो दवरून ताका सोद गितां गायात. सर्वेस्पराचे प्रितीन सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराचे उतर खरेंच खरें. सगलीं ताची कर्तुत्वां विस्वासीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. राष्ट्रांच्यो मांडण्यो सर्वेस्पर फिस्कोटायता. पोरजांच्यो कल्पना तो निर्फोल करून सोडटा, पूण सर्वेस्पराची मांदावळ सासणाची ताच्या काळजाचे अंतरेक संस्थीचे संस्थीक तोखतात. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. उद्गार. सर्वेस्पराचोय सर्वेस्पराचोय सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराचोय सर्वेस्पराचोय सर्वेस्पराक जोय जोय. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावंक मागणें करून जागृत रावात. सर्वेस्पराचोय सर्वेस्पराचोय सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराचोय सर्वेस्पराचोय सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली.
आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलोल्या 10 आंकवारी भाशेन सोरींचे राज. तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसाट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिव्यां बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय वेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो जेमेवंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनीर बोबाळ आयकूंक आयलो. पळयात, न्हवरो पावत येता. ताका स्वागत दिवंक भायर सोरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपापल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हणलें, तुमची इलें तेल आमकां दियात. आमच्यो दिवल्यो पावलवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावोशें तेल ना जायत. विकतोल्यांगेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येयात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाचे वस्त्र्यांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलोल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगोड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगता, हांव तुमकां वळखना. म्हणटोच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकलोत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हे वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगल भावनी भयणीनो, काल आमी भाग्यवंत मोनिकाची परब उगडास केल्लो आमी. आयज आमी उगडास कोत्ता तिचो पूत भाग्यवंत आगोस्तिनीचो. आनी आमी सगळीं जाणां भाग्यवंत आगोस्तीन ल्हानसोन जेन्ना वाडलो ताणें बावतीम घेवंक ना. एक वायट जिवीत तो जियेतालो, संवसारीक जिवीत म्हणटा. इट वॉज लिवींग अ वर्ल्डली लायफ. आनी मोगल भावनी भयणीनो, देवाक सोदतालो तो. तेची आवय सदांच मागणी करताली, केन्नाच शी थकोंक ना. शी वॉज नेवर टायर्ड. शी पर्सवियर्ड टील दी एंड. आनी देवान ह्या आगोस्तीच्या काळजाक हात लायलो आनी ताचें जिवीत बदल्लें. भाग्यवंत आंब्रोस ताचो सेर्मांव आयकता आसतना देवाचें उतर जेन्ना भाग्यवंत आंब्रोस परगट करतालो इगोर्जीन, भाग्यवंत आगोस्तीन तें आयकिलें आनी आपलें जिवीत ताणें बदल्लें. मोगाल भावनी भयणीनो, एवरीथींग इज अबाउट सिंपली ट्रान्सफॉर्मिंग युअर लायफ अँड लिव्हिंग अ बेटर लायफ. भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता एफेसकाराच्या चिटींत पयलो 24 वडी, संवसार रोजच्या आदी देवान आमकां सगळ्यांक विंचून काडला क्रिस्ताचे वरवीं. पवित्र आनी पातक म्हटली ताच्या मुखार आमी उबी रावूंक. टू स्टँड होली अँड ब्लेमलेस बिफोर गॉड आवर हेवनली फादर. दीस इज आवर कॉलिंग. जेन्ना आमी हो संवसार सोडून वेतली, पवित्र आनी पातक मेकली आमी देवाच्या मुखार आमी उबी आसूंक जाय. आयज आस्क योरसेल्फ, एम आय रेडी? शुभ वर्तमानांत लेगून जेजू आमकां सांगता, हांव तुमकां खरेपणी म्हणटा, जागृत रावात म्हणटा तो. कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकलोत. वी नेवर नो वेन आवर लायफ वेन गॉड कॉल्स अस. सदांच आमी तयार आसूंक जाय. बरेपणाचें जिवीत आमी जिवंक जाय. वी नीड टू लिव दॅट लायफ. पिसाट ह्यो वस्तू आयल्यो ते कितें करतात? तेल घेवन येवंक ना. सो लेट अस नॉट बी फाउंड वॉन्टिंग. लेट अस नेवर बी फाउंड वॉन्टिंग. When I go from here, this world, I have to stand before God. देवा मुखार म्हाका उबो रावंक जाय, and I need. भाग्यवंत आगोस्तीन, he transformed his life in time, आनी देवान ताका वयर उबारलो. He became the bishop. पाद्री जालो, याज्ञीक जालो, आनी बिशप जालो बिशप ऑफ हिप्पो. तेच भाशेन आमचो देव आमकां रावता. He gives us time. God is an understanding God. आमकां वेळ दिता. मोगल भावनी देव आमकां वेळ दिता तेन्ना आमी तो वेळ ओळखून घेवया आनी आमचें जिवीत बदलूंक या. देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जिवया ह्या संवसारांत.
गोष्टी वावरा घालता बाबा आयच्या दिसा आमच्या ताटान वस्ती रुपा आमच्या ताटान वस्ती रुपा काढलो रोज गोंयच्या फळा ओता बाबा आयच्या दिसा आमचे कालशीत सोऱ्या रुपा आमचे कालशीत सोऱ्या रुपा होचमान दोन्या वरदानाचो आवडेताय तूं बेठयलोलो हेचाय सदांच तुका बेटे olvidole tuझे रोजने होचमान दोन्या वरदानाचो आवडेताय तूं बेठयलोलो हेचाय सदांच तुका बेटे olvidole तुझे रोजने मोगल भोवणी भयणीनू हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक प्रार्थुया कोणवाळ्या बापा आमी तुका भेटयता तें बलिदान आमचे सोडवणेच्या उगडासाचो संस्कार भक्तीन आमी तातूंत वांटो घेवन आनी हे पुरी जावं तो आमकां एकपणाची खुणा आनी प्रिती मोगाची गांठ हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर परिदार आनी शासनाच्या देवा सर्फ आनी सर्फताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ सगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफल कोत्ताय तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियात ही म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशे बसत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात पयलो जबाब घेवन बावरताचो गूट परगोठुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर उगताव तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगोट्टाव तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची खूड आनी रगत शेवटला आमकां समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी
नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सोबेचो उडास कर. आणि फ्रांसिस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मी मागता. अंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पती भाग्यवान जुजे, भाग्यवान दोर दोता आणि सोरकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंडोन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांता बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक लाजपटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बरें करून मोगान काळजांता एकामेकांक देवाची शांती दिवया. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कोर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कोर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोमी म्हणटा, क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू, तुमी सगळीं भाव भयण. प्रार्थुया. बापा, आमी जेजूचे सांदे आनी ह्या पवित्र जेवणांत जिवंत जेजूक आमी घेतला, जाका आमी सेवला. ताची कूड सोपुर्णायेन आमची जावचे खातीर, सोपुर्णान आमी जावचे खातीर ताचीच पवित्रताय ह्या जेवणा वरवीं आमचे भितर वाडूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमची बरी राव तूं सोम्या आनो आमकां हालेलुया. आमची बरी राव तूं सोम्या आनो आमकां हालेलुया. सोम्या गोंदू गोवा मोहलो स्वर्गा उडो बाबान दिलो असो takdu gotai diro bines takdu wota belo. Amchi bori raudu somia ado amka hallelujah. Amchi bori raudu somia